इन्कम टॅक्साचो ॲक्ट जो आसा 1961चो ॲक्ट आसलो तो खूब गोंयांतर्गत भंय दिसतालो. तो सिम्प्लिफायड प्रोसिजर करप हें सुद्दां हें केल्लें आसा. आनी त्यामुळे एक हेल्थी बजेट ज्याच्या भितर मॅन्युफॅक्चरींग आसत, इन्फ्रास्ट्रक्चर आसत, क्लीन एनर्जी आनी टॅक्नॉलॉजी कशा पद्दतीन आमी वापर करतले अशा पद्दतीचें विकसीत भारताचें स्वप्न दवरपी हें जें बजेट जें आसा त्या बजेटाचो सगळ्यांक फायदो जातलो. खास करून गोंयचो विचार जर आमी केलो आसत जाल्यार ताच्या भितर तांच्यांनी कोकोनट प्रमोशन स्कीम ही स्कीम हाडली ज्यामुळे आमचे कारण गोंयांत आमी डिपेंड ऑन कोकोनट आमी खातात. आमकां चड आमचो सगळोच वापर आमी नाल्लाचेर करतात आनी त्यामुळे ताच्या भितर एक नवीन टॅक्नॉलॉजी नव्या पद्दतीची सपोर्ट ह्या हातूंत भितर दिल्या नंतर आमचे जुने जी माडाची झाडां आसात ती बदलून नवीन लावपाची आसत जेणे आमकां प्रोडक्टिविटी वाडटली आनी आमचे कोकोनट जे आसात ते गोंया भायर आमी आसत की बाकी कडेन आमकां विकपाक संद मेळटली. इम्प्रूव्ड वेरायटी ताच्या भितर येवपाक शकतली आनी हें करता आसतना कॅश्यू प्लांटेशन ताचोय आमकां गोंयांत एक बरे तरेन फायदो जावपाक शकतलो. तेच्या भितर आमी गोंयचो विचार जर केलो हांवें पयर पार्लमेंटांनी सांगलें सगळ्याक आमी काजू म्हणजे आमी दिल्ली जर काजू खाल्लो जाल्यार त्या काजूची टेस्ट आनी गोंयच्या काजूची टेस्ट ही वेगळी आसता. गोंयचो काजू आमचो आसा पळय तेजो ऑर्गेनीक काजू तो खावपाची टेस्ट जी आसा ती वेगळी आसा आनी त्यामुळे त्या हाका सुद्दां तेजें प्लांटेशन वाडोवपाचो आसत, तेजें प्रोडक्शन वाडोवपाक लागून आसत वेगवेगळो सपोर्ट ह्या बजेटा भितर तातूंत दवरिल्लो आसा. आनी